सोडून आयलो आपले घरदार, समाजान दुसऱ्यान जावंक आदार. देवाचो तूं जालो साक्षीदार, देव मंदिराचो जालो जबाबदार. गांवांत आमच्या पयल्यार पाद्री, सगल्या काळजान ताका मान दी. फुंकट तो आमची कोत्ता चाकरी, शेळयो आमी, पाद्री आमचे गवली. सगळ्या आमच्या याज्ञिक भावांक आयच्या दिसाची मनमणीत पोरबी. मोचे गोवा संसाराच्या सीमा Dear friends, today we celebrate Pastor's Day in our Archdiocese of Goa Daman. The entire Church of Goa prays and fondly remember all the pastors all over the world, and especially pastors ministering in our beautiful Goa. एक पाद्री बावतिस्मांतल्यान देवाची भुरगीं जाल्यार मिसाचे बेटेंतल्यान आमकां ओत्मीक जेवण दिता. घुमसारांतल्यान तीच देवाची काकलूत आमकां दाखयता. पिडेस्तांचे माखणेंतल्यान पेकोवणी दिता. लग्न संस्कारांतल्यान नवे कुटुंब आनी मेल्या उपरांत तोच यात्नीक आमची कूड मातयेक लायता. John Maria Vianney's outstanding piety and pastoral zeal transformed everyone who came to him. The amount of hours he spent in the confessional, praying for his people, made him the role model. धर्म प्रांतीक लौकीक सेवे केंद्राच्या नांवान तुमकां सगल्यांक याज्ञिक आमच्या भावांक गवळ्याच्या दिसाक पोरबी आवडटा. गवळ्याचो दीस सगल्या लौकिकांक एक खाशेलो दीस. लौकीक अदीक गवळ्याचेर विश्वास देऊन आपले क्रिस्ती जिवीत जिवंक आवडटात. ह्या दिसांनी कोविड-19 पॅन्डेमीक अदीक करून खासगी आमच्या गवळ्यांक पोरबी दिवंक मेळना देखून जायती आमची लौकीक भाव भयणां तुमकां बरें आवडटात. आनी लौकीक सेवे केंद्राच्या नांवान तुमकां सगल्यांक गवळ्यांक देवाचो आशिर्वाद पडूं म्हूण आयज खरी भाशेन तुमकां जायती आमची लौकिकां पोरबी दितात. तरी आमची पोरबी तुमी स्विकारची आनी तुमचेर गवळ्याचेर सुभां देवाचो आशिर्वाद पडूं. हो गवळीक वावर जेजूचो भौशीक वावर तुमचो जावं. अदीक करून तुमचो मोग हुस्को तुमच्या हिंडाचो तुमकां आसूं. आनी हे तरेन देवाचें राज बांदूंक आनी ह्या शेड्यांक तारोन दिवंक तुमी सगळे उमेदीन आनी मोगान वावरूंक ही आमची मागणी. देवान आनीक एकदां साबार देण्यांनी तुमकां भरूं, बरी भलायकी तुमकां दिवं आनी खरी भाशेन ह्या दिसांनी ह्या पेस पिडेंतली तुमकां निवारूं. आंकवार माये आमची आवय आमकां अदीक गवळ्यांक लागीं आसली माय मारे सदांच तुमकां लागीं आसूं, तुमकां राखून सांबाळूं, सगल्या विघ्नांनी तुमकां पयस धरूं आनी तुमकां आपल्या पुताच्या वावरान बागेली कशें सदांच तुमच्या मिसावान तुमकां सांगात दिवं. आनीक एकदां हॅपी पास्टर्स डे एंड गॉड ब्लेस यू ऑल. सगल्या याज्ञिकांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता आनी तुमचो वावर देवाक मानता तसलो जावंक आवडटा. My dear priest brothers, I would like to wish you a very happy Pastor's Day. Thank you very much for your love and service to the church. Wishing priests in Goa and all over the world a very happy Pastor's Day. It must be a very difficult life for you because in COVID times, which shepherd would like to be without their sheep? जेजूक तुमी परगटात, भावार्थ आमच्या काळजांनी तुमी वाडयतात आनी होच भावार्थ आमी मागीर आमच्या जिवितांत फुडें व्हरतात. तर ह्या आयच्या शुभ दिसा हांव आमच्या गोंयच्या सगळ्या याज्ञिकांक म्हजी संतोषभरी आनी आनंदभरी गवळीक दिसाची
पोरबी पातळटा. I pray that your life may be filled with love, peace, joy and happiness, and may you always live in harmony and fellowship. Happy Pastors Day. आमच्या सगळ्या पाद्री भावांक उनवनीत पोरबी दिता. आमच्या पाद्री भावांनी तियात्राचे माचे वयल्यानूय जेजू क्रिस्ताचें उतर, ताची तत्वां आमचे पोरजेक दिवपाक जायते प्रयत्न केल्यात. अशें करून ताणें गोंयची संस्कृती सांबाळून दवरपाक आनी फुडें व्हरपाक आपलो आदार दिलो. I wish the Archdiocesan Board of Education and the Diocesan Society of Education and all the priests who are involved in the apostolate of education a happy Pastor's Day. Well done, good and faithful teacher. You have played a vital role in molding the hearts and minds of young children. सगळ्या आमच्या गोंयच्या याज्ञीक भावांक आयच्या दिसा तरणाट्या वतीन हांव गवळीक दिसाची पोरबी पाठयता. तुमी आमच्या तरणाट्यांची बरी वाड जावंक जायतोच तोकोस घेतात. तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूंक म्हणटा. The occasion of Pastors' Day 2020, I extend my best wishes and deepest gratitude to the pastors working in the Archdiocese of Goa and across the country. Thank you, dear fathers. पास्टर्स डे हो गवंड्याच्या दिसा निमित्तान सगळ्या पाद्री भावांक हांव दिनवासतां. धर्मीक मळार आपल्या वावरा भायर समाजीक मळारूय ते आपलो वेळ दितात. कोंकणी भाशे पासत तांचें जायतें योगदान आसा. दोलेच्या दिसाक म्हज्या मोगाल पाद्रीक हांव पोरबी दितां. ताचो त्याग आनी सॅक्रिफायस करतात तुमकां दिनवास. अदीक करून केलांत आमचें फुटबॉल सांबाळूंक आनी भुरग्यांक केलांतल्यान वयर सरोंक तुमचो जायतो आदार मेळटा. आमी दोतोर आमच्या वखदांतल्यान पेकोवणी दितात, पूण म्हज्या यात्रिकांनो तुमच्या हातान देव पेकोवणी दिता. कुमसार वो पेडेस्ताचे मागणे करून पॅस्टर्स दिसाक हांव तुमकां सगळ्यांक उणवणीत पोरबी दिता. हॅपी पास्टर्स डे. आमचे यादीक संगीताच्या मळ्यार खूब पोरजोळटात आनी व्हडा उमेदीन वावुरतात. आमकां गावून वो संगीत शिकोवन देवान आमकां दिल्ल्या गुणाची वाड करून आमकां तुमी आदाराचे जाता. कोविड-19 हे पिडेक लागून तुमी स्वताक वचून तुमच्या गोवड्यांक पोरबी दिवंक जायना, तर लौकीक सेवा केंद्राच्या नांवान सगळ्या गोंयच्या लौकिकांच्या नांवान आमच्या दोन प्रांतांत वावुरतेल्या दर एका गोवड्याच्या दिसाची उनुनीत पोरबी दिता. हॅपी पास्टर्स डे. For being our guide and support, for being our parents, we thank you, fathers. Thank you, fathers. मोजे गोवाय संसाराच्या सीमा पोऱ्या हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपोऱ्या तुमी मोजे गोवाय संसाराच्या सीमा पोऱ्या हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो